ते सुद्दां आमी उलयत तर सर्टन अमाउंट ऑफ डॅमेजूच ती काँग्रेस ते म्हणटा लास्ट टाइम तुमकां उमेदवार सुद्धा आयात करचो पडलो काँग्रेसींतल्यान. पळय जेन्ना उमेदवार तेंचो आमी घेतलो तो आमच्या हायकमांडाक दिसलें तेंचें उलोवप तेंच्या लेवलाक जालें की एक खासदार आमकां आतां कित्याक दोन आमी पळयलें आसतलें एक 5-10 खासदारा खातीर सरकाराक खंय तरी नरसिंहराव तेन्ना आनी आतांय अशें लूज सोडच्यो न्हू ह्या खातीर विनेबिलिटी धरून तुमी आमचो घेया. म्हाका एक गजाल सांगात, फाल्यां समजा युती भितर अशें ठरलें की नॉर्थ गोंयचो सीट जो आसा तो काँग्रेसीनच लडोवपाचो, बीजेपी एनसीपी अलायन्सा भितर रावतली पण सीट तुमी लडोवची ना, तुमकां चलतलें? हायकमांड जेन्ना पॉझिटीव विचार करून करतले, पॉझिटीव विचार म्हणजे आमी कितें पळोवंक जाय, आमी मेन आमचो टार्गेट जो सरकार नाका बीजेपी, तेन्ना आमी बीजेपीक पयस दवरूंक आमी सो फाल्यां पॉझिटिव्ह काँग्रेसीक गेल्या जाता उत्तर गोंयची, तुमी काँग्रेसी बरोबर रावतले? ती आमची तिकीट काँग्रेसीक दिवची काय आमची करची एट द एंड आमचो हायकमांड थारायतलो. तुमकां कोता येता एज अ लोकल युनिट, एज अ स्टेट आमचो प्रेसिडेंट? कोता येना आनी येता ताचो प्रश्न ना. आमकां जाय फाल्यां जर तिकीट गेली जाल्यार तो तुमच्या हायकमांडाच्या अस्तित्वाचो प्रश्न उरना, तो तुमच्या अस्तित्वाचो प्रश्न जाता. आतांचे लोक हुशार आहात, जरी आमी ना लडयले आमचें अस्तित्व कमी जातलें अशें चिंतूं नाका. सो यू आर प्रिपेर्ड? आमी प्रिपेर्ड ना, आमी वेट यू आर प्रिपेर्ड की हो सीट परत काँग्रेसीक दिवपाक यू आर रेडी? ना, आमी आमच्या हायकमांडाच्या आदेशाक रावता आनी आमकां दिसता, आमचो विश्वास आहा की ते पॉझिटीव पक्षा खातीर आनी हे कम्युनल फोर्स म्हणून आतां बीजेपी पयस दवरपाक योग्य स्टेप घेतले. सो आमकां तेंचे शब्द आहा की तुमी 2 दीस वाट पळया, 12 तारीख पासून कितें तरी आमचे टायम गावतलो, आमी मेळटले. सो वी हॅव टू वेट बिफोर आनी कितें उलोवच्या पेक्षा आमी 12 तारीख पासून. तुमची मानसीक तयारी कितें आसा? तुमची मानसीक तयारी डेफिनेटली लडोवपाची आसा, पण फाल्यां जर सांगलें की ना दोन्ही सीट काँग्रेसीन लडोवपाचे, अलायन्सा भितर रावपाचे, तूं जशें म्हणटा की काँग्रेसीच्या आमदारांनी तुमच्या उमेदवारा खातीर कमी काम केलें जाका लागून तो 6,000 मतांचो डिफरन्स आयलो, फाल्यां काँग्रेसीचेर अशी परिस्थिती येतली की निळकंठ बाबान तुगेले आपले मतदारसंघा भितर कमी काम केलें काँग्रेसीचो उमेदवार म्हणून आमच्या उमेदवाराक 6,000 मतां कमी पडली? हे पळय, हांव मी जे आसा आमचे प्रिंसिपल एकूच, वी आर एगेन्स्ट द बीजेपी, एगेन्स्ट द गव्हर्मेंट, आनी आमकां हे दोनूय सीट उडोवंक जाय, एक गोश्ट. आनी त्या खातीर आमी कॉम्प्रोमायज लेवलाक येतले की जे बरें कितें तें पळय आहा ते आमच्या हायकमांड. यू आर ओपन फॉर कॉम्प्रोमायज? आय एम नॉट ओपन, दॅट वील डिसायडेड बाय हायकमांड. बट हायकमांड सेज यू विल फॉलो इट? नो, दे वील म्हाका फोन व्हरतले आनी त्या प्रमाणे उलयतले आमी. बट तुगे तयारी हायकमांडान फाल्यां सांगल्यार तुमची तयारी? नाही, माझी तयारी एकूच प्रिंसिपल, वी हॅव टू डिफीट द बीजेपी. ताजे खातीर काँग्रेसीन सुद्दां नॉर्थ गोंयचो सीट लडयल्या जाता? दॅट वील बी डिस्कस आफ्टर हायकमांड मीट्स. आमचे एक्झिक्युटिव्हाचे कितें आयकून घेता ते घेवन देन आय वील गो एंड डिसायड ऑन दीस मॅटर. तूं समजा काँग्रेसीक आशिल्लो आनी एनसीपी जर तिकीट मागताली आनी हीच आर्ग्युमेंट आशिल्लें की तुमचो आमदार सुद्दां ना, तुमी खंयच्या आदाराचेर तिकीट मागता, तूं स्टील म्हणटा आशिल्लो की तिकीट एनसीपीक वचपा जाय? कितें आसा प्रमोद पळय, हांवें तुका पयलीं एकदां सांगलां, आतां नॉर्थान वोट बँक तेंची समज 60 ते 65% आसा, 5% आसतले, आमचे 30 ते 35% आसतले. कितली आसतली? 30 ते 35% आसता. असं म्हणटा तुमी? असं त्या प्रमाणे एक वर्स आमी काम केलां. दर 25 पासून आसले. जर तेंच्यांनी आमकां दुखयलें, आमी तांकां दुखयलें, नॉर्थ जावं सावथ दोनूय सीट पडटले. सो दॅट पर्पज वी हॅव टू कम टू द पॉयंट प्रिंसिपल की आमचे कॉमन एनिमी कोण? बीजेपी. त्या खातीर तुमी नॉर्थ गोंयचो सीट मागतात काय मागनात? मागता, 100% मागता. चालूच आहा मागप, अजून उलोवप दोनूय आमच्या हायकमांडाक जावंक आनी ते ह्या 2 दिसांक जातले. बरें, समजा फाल्यां अलायन्स जाली, नाव लेट्स सी, इतली वेळ सामको तुमकां जाय काय तांकां जाय काय म्हणून विचारतालो. लेट्स समजा चलो ऑप्टिमिस्टिकली तुमच्या दृश्टींतल्यान चिंतया, समजा अलायन्स जाली, उमेदवार जो आसतलो तो निळकंठ बाब हळर्णकार आसतलो काय परत काँग्रेसींतल्यान आयात केल्लो आसतलो? ना, आमच्या एक्झिक्युटिव्हान ऑलरेडी नांवां धाडल्या. बरोबर. दॅट इज फ्रॉम द गोवा, आमच्या युनिटान. बरोबर. पण ती नांवां ऑलरेडी
हायकमांडाक गेले, साहेबा कडेन गेले, आमी एक दोनदा मेवळे, आमकां साहेबान क्लियर कट दिला, वी गॉट अ गुड कॅन्डिडेट, वी गो वर्क फॉर दॅट आनी वी वील डू द नीडफूल एट अ टायम ऑफ इलेक्शन. हे आमकां गेल्या 3 तारखेक वॉट यू आर नेसेसरीली सेइंग की फाल्यां जर युती जाली आणि जर उत्तर गोंयचो सीट एनसीपीक दिलो, तुम्ही काँग्रेसींतल्यान उमेदवार आयात करचे नात. ना, कितें आसा म्हणून काँग्रेसीन आमी उमेदवार आयात करचे ना, पूण आमच्या म्हायती प्रमाणे जेन्ना आमकां खबर आहा, ह्या पक्षान हांवें दीस काडला, हांवें साहेबा कडेन संपर्क आहा, तेन्ना साहेबा कडेन गोंयसून खुबसो सोर्स आहा, खुबशे लोक आहा, खुबशे संपर्कान बरे बरे एज्युकेटेड म्हणा, सोशल वर्कर म्हणा, सगळ्या फिल्डांनी आसलेले. पयलीं विष्णू बाबाचें नांव येतालें, ताचेर हांव उलयतालो मागीर. आतां रवी नायकाचें नांव येता. फाल्यां समजा युती जाली, ऑलरेडी तूं आसा, रवी बाब आसा, रवी बाब एनसीपीचेर तिकीट लडयतलो, तिकीटाचेर विष्णूक लडयतलो काय निळकंठ बाब म्हणटलो की ना, एनसीपी आपणी उबी केल्या, आपणी त्रास काडल्या फाटली वर्स 1.5 वर्स, आपणी संघटना बांदून काडल्या, सो तिकीट आपल्या घड्याळाच्या चिन्हाचेर आपल्या येवपाक जाय. प्रमोद बाब, माझे प्रिंसिपला प्रमाणे सांगता, हांव सदांच पक्षा फाटसून आहा. जेन्ना हांव आमदार आसलो तेन्ना पासून आमचे 2 आमदार आसले, 3 जाणांचो 2 जाण मिनिस्टर जाले. बरोबर. तेन्ना मदींच्या साहेबान म्हाका एक धाडून दिलें की तूं मिनिस्टर जा, एकल्याक ड्रॉप करता, एक कॅथलीक, एक हिंदू, एक सावथ, एक नॉर्थ. हांवें तेन्ना सॅक्रिफायस केला. हांवें कितें सांगलें की साहेब, दोनूय आमदार केला न्हू ती, दॅट दिस टर्म इज ओवर, नेक्स्ट टर्माक हांव निवडून येयला, म्हाका मिनिस्टर कर. पण आतां पक्षा खातीर तांकां ड्रॉप करूं नाका, नाराजी क्रिएट करूं नाका. फाल्यां पक्षा खातीर काँग्रेसीचो उमेदवार घड्याळाच्या चिन्हाचेर निळकंठ हळर्णकाराक चलतलो. सी, हांव उबो रावपाची काय ना रावपाची, देट पार्टी हायकमांड वील डिसायड. बरोबर. आनी जर पार्टी हायकमांडा कडेन बरो कॅन्डिडेट आसा हे आमकां सांगलां आनी वी वील एक्सेप्ट टू दॅट. यू आर एक्सेप्टिंग. वॉट एवर हायकमांड सेज यू वील एक्सेप्ट. कितें जावं, यू आर ओपन. येस. आतां विशय आसता विष्णू वाघाचो. फाटली 6 म्हयने जाले आमी आयकतात विष्णू वाघ शरद पवाराचे कॉन्टॅक्ट आहा, विष्णू वाघ तुमचे बरोबर उलयता, विष्णू एनसीपी घेता, विष्णू एनसीपीच्या तिकीटाचेर निवडणूक लडयतलो. हे सगळे सामके भरपूर सगळ्यो गजाली आयकल्यो, बातमी छापून आयल्यो, आमी दाखयल्यो. सद्याक परिस्थिती कितें? विष्णू इज आउट ऑफ युअर लिस्ट. लेट्स मेक इट क्लियर फॉर वन्स अँड फॉर ऑल. विष्णू कडेन फक्त आमच्या पक्षान एक चीफ गेस्ट म्हणून, कारण पयलीं हांव आमदार जावच्या पयलीं एकदां ताका चीफ गेस्ट म्हणून येयल्लो, साहित्यीक म्हणून, तेन्ना 1-2 संपर्कान आसलो. मागीर एक हांवें आमच्या फंडार्थक म्हणून एक नाटक हाडलें कारण तेन्ना 1-2 मेळ्ळो. तेज्या उपरांत तेज्यान म्हाजें सबंद ना. ताजेर हल्लो जालो तर तुजी फंक्शन आसा न्ही जालो. हल्लो जालो न्ही, तो तेंच्यांनी केलो. कोणे करूं न्ही, बट तुम्ही इतली लागीं आयिल्ले, तुम्ही इतली लागीं आयले की विरोधकांक दिसले की तुमची इश्टागत ही पॉलिटिकल इश्टागत आनी ताजेर हल्लो करचो म्हण. ती हल्लो करपाची ते आपल्या आमदाराचे आमदारूच करतात. जावं, पण तांकां दिसले की तुम्ही इतली लागीं आयल्या म्हणून. लागीं आयला म्हणून तेंच्यांनी तो विचार करूंक ना. बाबा तो खंयच्या फंक्शनाक येयला, आमी विष्णू खातीर फंक्शन करूंक ना. विष्णू इज नॉट इन युअर लिस्ट. न्ही, विष्णू आमच्या लिस्टान ना. आतां खंयचो तरी मुद्दम आमचें फंक्शन आहा पळय, ट्रेडिशनल फंक्शन वर्साच्या वर्सा जाता, आनी ताका विष्णू एट्रॅक्ट करपाक स्पेशली खंय तरी टुर्नामेंट केला आनी आपयला अशें ना. खंय तरी फंक्शन. एज अ स्टेट प्रेसिडेंट ऑफ एनसीपी म्हाका एक गजाल क्लियरली सगळे गोंयकारां खातीर सांगात, विष्णू वाघ आणि एनसीपीचे सध्या कांयच उलोवप ना, सध्या कांयच एक्टिविटी ना, फाल्यां ती एक्टिविटी जावची ना. विष्णूज चॅप्टर इज क्लोज्ड. सी, एज फार एज अ प्रेसिडेंट इन गोवा, बरोबर, विष्णूचो म्हाजो संपर्क ना आनी नथींग इज गोईंग ऑन विथ मी विथ विष्णू. आतां ते जो पर्सनली खंय आसा जाल्यार तो संपर्क ना, दॅट आय डोंट नो. फॉर नाव विष्णू इज नॉट ऑन युअर रडार. म्हाज्या हेजेर ना. म्हणजे हांवें तुका पयलीं क्लियर सांगलां की कॅन्डिडेट कोण पळय आसतलो वो हायकमांड थारायतलो, नॉट आवर युनिट. पूण आमी आमचें काम कितें केलां की आमी प्रपोजल धाडला, आमचे कडेन आहा, पूण ऑलरेडी आमकां पयलीं मॅसेजूच दिला न्हू, कॅन्डिडेट आपले कडेन आहा, यू डोंट वरी, यू वील गो. सो हायकमांडान सांगला हय तो कॅन्डिडेट विष्णू आसल्यार सुद्दां कोता येता. आमकां हायकमांडान सांगल्या उपरांत उपकारता, हायकमांडान सांगता उपकारता. And that is already decided in the executive meeting. So you are clear. आमची बाजू क्लियर. जरी लोक म्हटले हांव रावता तूं रावता, ना, हांव एक ओबेडियंट सोल्जर कसो एनसीपीचो आहा,
रावतलो. एट द सेम टायम आय वील सी की गोंयच्या लोकां खातीर गोंयांत जाय ते दितले म्हणून. सो स्वताच्या स्वार्था खातीर म्हाका निळकंठ सांगात सोपयतना 4 days आफ्टर डिक्लेअरिंग युअरसेल्फ एज अ कॅन्डिडेट आज तुम्ही गोंयकाराक परत सांगतात की अलायन्स इज ओपन. आय मायट नॉट बी द कॅन्डिडेट कोणूय आसतलो पूण तुम्ही काम करतले 100% आणि आमचे एक्झिक्युटिव्ह प्रत्येक मेंबरा कडसून काम करून अशें किती बदलले 4 दिसां भितर? बदलोंक ना डेफिनेटली न्ही. तुम्ही जे आमी कितें सांगलें की जेन्ना तुम्ही सांगला हायकमांडान सांगला आमकां गो अहेड कॅन्डिडेट्स डिक्लेअर करात. आमी सांगता तुका आता कॅन्डिडेट्स डिक्लेअर करप ऑन द फेस ऑफ इलेक्शन. पळय हांव कितें म्हणटा तुमकां की जेन्ना 4 दीस पयलीं इलेक्शन डिक्लेअर जाल्या उपरांत प्रिपोन मागता तेन्ना हांवें प्रफुल्ल पटेल साहेबा कडेन उलयलो, SMS घेतलो की आमकां कितें तरी सांगा कॅन्डिडेट डिक्लेअर करा. आनी दे ऑलरेडी आमी दोन मेळ्ळे. सो तेंच्यांनी कितें सांगलें टायम बिंग ही 2 नांवां तुमी डिक्लेअर कराच. Alliance is going on, talk is going on. We'll come to the end. Okay. लास्ट गोंयकाराक इतलें सांगपाचें अलायन्स इज ओपन. Open. Alliance जातली. Positively we are with that thought. सगळ्या राज्यांनी जालां. हे 2 सिटां खातीर ना. हिवूय जातली. खंयचेय तरी जावंक जायी आनी जातली. And we are prepared to defeat the BJP. You are prepared to defeat the BJP. You are prepared to contest it independently, and you are also prepared to give it to Congress. See, you are prepared for all 3 scenarios. No, आम्ही हायकमांड जे थरे निमाणे Exactly. So हायकमांडान हातूंतलो खंयचोय सिनारियो जरी ठरयलो जाल्यार वी आर देयर फॉर. यू आर देयर. सो म्हाका दिसता इतली ओपन दवरून सद्याक हो इंटरव्यू आमी हांगा सोंपयतात. इतलो बोवाळ जालो आसतना तुमी आयले मुलाखत दिली. थँक्स अ लॉट. इट वॉज प्लेजर टॉकिंग टू यू.